भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. रायच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 22:16 2 किंग चॅप्टर 6:16 उतार आमकां अशें म्हणटा. एलिशान जाप दिली, भियानाका, तांच्या सवे असल्या प्रास चड आमच्या सवे आसा. एलिशान जाप दिली की तांच्या सवे 10 जाणां आसा जाल्यार आमच्या सवे 20 जाणां आसा. तांच्या सवे 100 असले वय जाल्यार आमच्या सवे 200 जाणां आसा. कित्याक रोमन्स 8:31 आमच्या पक्षान देव आसा. अपुर्बायचे उतार आज ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां अशें म्हणटा की एलिशान जाप दिवन म्हणा लागलो की भियानाका. आपल्या सांगात आसतना म्हणालो भियानाका. आज आमचे दुस्मान जांफ्रो आमचे जैत वरीचे म्हणून आमकां वेडो घालीचे म्हणून आज म्हाका धर्न वरीचे म्हणून सगळ्या भोंवतणी आज वेडो घालन आसा. जांफ्रो 200 सैनीक आयल्या. जांफ्रो रथ धळ आयला. जांफ्रो तांच्यान चड देवाचे दूत तांच्या फाटल्यान आमचे आसा. आमचे देव आमच्या पक्षान आसा. अपुर्बायचे उतार ह्या उतरांत आज आमचो दीस आमी आराम करया. आज आमचो दीस आमी आराम करता आसतना जांफ्रो आमचो दुस्मान आमच्या भोंवतणी वेडो घालन आसा. आमकां गिडीचे म्हण चिंतून आसा. आमकां सकयल घालीचे म्हण चिंतून आसा. आमकां सोलवयचे म्हण चिंतून आसा. आमकां अनवराक सांपडायचे म्हण चिंतून आसा. आमकां कश्टान घालीचे म्हण चिंतून आसा. तूं आनी हांव साम 91:1 परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यान ताच्या सावळेन हो दीस आमी आज आराम करता आसतना ताच्या आसऱ्यान ताच्या सावळेन हांव आनी तूं रावता वय जाल्यार झकारिया 2:9 तसो देव आमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन उबे रावतलो. आज बरें करून वाचा. घरा टायम मेळटा वाचा. उतार अशें म्हणटा. हांव सगळे वाचून एक घडी म्हणटा. पळया म्हज्या मोगाचेर
अंधले जल्ले आरामगार इकडे वाचया आम्ही रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकान 22 ओळी 14 थावन इकडे वाचया 2 किंग चॅप्टर 16 वर्स 14 थावन इकडे वाचया आम्ही आरामाच्या रायान थंय घोड्या आणि रथा सवे एक बलिष्ठ सैनिक दळ धाडले ते रातच्या वेळार एलिशाक दर्नुरूक आयले आणि ताणी शहराक वेडो घालो आणि एलिशा त्या शहराक वेडो घालो वेडो घालो मुखार दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें परतून म्हणटा सारकें ऐका कित्याक म्हळ्यार बापूर बायची परतून वाचया आमी 14 वाचया आमी आरामाच्या रायान थंय घोड्या आणि रथा सवे एक बलिष्ठ सैनिक दळ धाडल्या कोणाक एलिशाक धरून हाडच्या खातीर कित्याक म्हणल्यार इस्रायलाच्या रायाक आरामाच्या राया विशयांत सगळें सांगतालो एलिशा त्या खातीर आरामाचेर टेन्शन जालें कोण आमचे विशय सांगता तेन्ना कोणें म्हणलें इस्रायलांत एलिशा आसा तो रायाक वाचोवचे खातीर सगळें सांगता तेन्ना आरामाचेर राग येयलो आनी म्हणा लागलो एलिशाक धरनाडा परतून 14 वेळ वाचया 14 वाचया आमी आरामाच्या रायान थंय घोड्या आणि रथा सवे एक बलिष्ठ सैनिक दळ धाडले ते रातच्या वेळार आयले आणि ताणी शहराक वेडो घालो दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें देवाच्या मनशा सेवक उठोन भायर गेलो तेन्ना ताणें सैनिक दळ घोड्या आणि रथा सवे शहराक वेडो घाल्लो शहराक वेडो घाल्लो ते पळयले ताणें एलिशाक म्हणलें हाय म्हज्या धन्या आमी कितें करचें एलिशान जाप दिवन म्हणलें की भियेनाका तांचे सवे असलेल्या चड आमचे सवे आसात तांच्या सवे कितले आसूं ताचे बलिष्ठ आमच्या सवे आसा आमच्या सवे सर्गाने रचलो संसाराचो देवत आसा आमकां रचतो देव आसा त्या तूं कित्याक भियाताय काय भियानाका पळय म्हज्या मुखार वाचचें जाल्यार मुखार वाचाय कडेन 17 उपरांत ताणें प्रार्थना केलें सर्वेस्परा ताणे पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर आणि सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले आणि ताणे एलिशा भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आणि रथांनी भरलेलो देखलो एलिशाकडे सैनिक नातले उज्याच्या हांगा म्हणटागी उतार भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आणि रथांनी भरलेलो तो देखलो उज्याच्या घोड्यांनी आणि रथांनी भरलेलो तो देखलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सांपल बापूरवेन म्हणटाने की जर देव आमच्या पक्षान आसा आमचे विरुद्ध कोणाच्या नसरावंक जायना कोणी तुका फसोवंक चिंतूं दी कोणी हांवें एक टेस्टमनी अशी आयकल्ली गे ब्रदर एक जाग्याक म्हजी एक सिग्नेचर गरज आसली आनी तो सगळो इम्पॉर्टंट आनी म्हाका फसोवन ते सिग्नेचर घालूंक तेणी व्हरता आसतना देवान म्हजे तळे उक्ते गेले म्हाका घालीचेच पडले बट हांवें रॉंग सिग्नेचर घालून सोडली हांवें सारकी सिग्नेचर घालूं ना बट तांणी जी आस्त म्हजी रजिस्ट्रेशनाक वॉट एवर फायट करूंक गेल्ल्या वेळार ती सिग्नेचर मॅच जावना ती फेल जाली म्हजो जागो म्हज्याच लागीं उरलो म्हज्या मोगाचे न्हू तो व्यक्ती म्हणटालो की एवरी डे हांव देवाचे उतार आयकून आसा हांव म्हयने एक पटी कुमसार जाता मात्र न्ही संदर्भ मेळ्ळ्या वेळार कुमसार जाता येवकरीस्त हांव केदींच सोडिना देवान तसल्या अनवरांत हांव म्हाका राखून उरला मात्र न्ही आज जो कोणें म्हाका फसोवंक आयिल्ली ती सगळी म्हज्या लागीं उलोवंक भियेतात कित्याक म्हळ्यार ह्या मनशान नॉलेज आसा आमी चिंतले अनपड योग्य न्ही कामाचो न्ही म्हूण चिंतले हो मनीस इतलो शार्प म्हूण आमकां कळीत नातले मात्र न्ही म्हजो पूत आतां म्हज्या जाग्यार आसा स्ट्रॉंग जाला त्या खातीर आमी 3 म्हयन्या भितर तो जागो बऱ्या मोलान विकूंक सोडलो मात्र न्ही आज आमच्या विरुद्ध कोणें मान्नी केल्ली कोणें आमकां फसयचें म्हूण चिंतले कोणें आमकां अन्याय करचें म्हूण चिंतले आमचे सिग्नेचर घालून आमकां सकयल घालचें म्हूण चिंतले
ते सगळे फळून गेले. देवान आमकां सई दाखयली. म्हाका न्हू देवाक अर्घात या. दोळे आमचे तांबे इगडी. हे सकाळीच्या वेळार असले कितलेय घडीत आतां देवान आमकां राखून व्हरूं ना गी. देवान आमकां सांबाळून व्हरूं ना गी. देवान आमचो मोग करूं ना गी. आमच्या हाताक धन ताणें आमकां चलोव ना गी. आमची गळची एक एक दुकां ताणें पळोवं ना गी. आज आमकां केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर घालसात हांव देवा अर्घा दिया, वागण या, दिनवास या, कित्याक तो बरो, दयाळ आनी काकुळदार. आमेन. मगाचे न्हू उतार घेवया आमी. बापूरबायन आमकां उतार म्हणटा गी देवाचे उतार लूक चॅप्टर 7 वर्स 12. 7 वर्स लुका प्रमाणे शुभ वर्तान 7 वळी 12 एकडे वाचचे आमी. शहराच्या दरवटे पावता आसतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हणून भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच मेल्लो व्यक्ती आवयक एकलोच भुरगो पूत जावन आसलो. ती एक विधव जावन आसली. शहरांतल्या लोकांचो वडी एक जमो तिचे संगता आसलो. सोम्यान तिका पळयता ताचे काळीज कणवळले. कित्याक म्हळ्यार शाराचो लोक रडटालो, ती विधव स्त्री रडटाली. हांवें आतांच तुमकां टेस्टिमोनी म्हणलें ह्या व्यक्तीक हिचो पूत, ह्या व्यक्तीची बायल आनी पूत पारगांवांत आसली. आनी इम्पॉर्टंट सांगो तांचीच मदल्यांनी एक उपाय केलो आनी म्हणलें की तुजी एक सिग्नेचर जाय खाले कारणा खातीर, वाटे खातीर म्हणून. आनी तें कळोंक ना. ताणें येस म्हणलें. तांचे सांगत तो गेलो. वाटेर वता आसतना देवाचो आत्मो, कोणाचो आत्मो? देवाचो आत्मो. कोणाचो आत्मो? देवाचो आत्मो. जॉन 16:13 म्हणटा की साताचो पवित्र सत शिकयता. देवाचो आत्मो ताचे देवून येयलो. ताचे ब्लायंडनेस म्हणल्यार कितें मोतीर पडदो पडलेलो तो पडदो एक फुडें उक्तो जालो. कित्याक म्हणटा की तो व्यक्ती हांव केदां पळय संदर्भ आसतलो कुमसास जाता. म्हजें जिवीत हांवें भाग्यवरपणी सांबाळ्ळां. परतून म्हणटा म्हजें जिवीत हांवें भाग्यवरपणी सांबाळ्ळां. जाता तितलो वेळ हांव मागण्यांत खर्च करता. देवाची उतरां बळवंत जावन आसा. हांव म्हजो पूत पारगांवांत बऱ्या कामार आसा. म्हजी बायली पारगांवांत बऱ्या कामार आसा. हांव हांगा थोड्या कामाक खातीर हांगाच आसलो. आनी जेन्ना म्हाका फसयचें म्हणून चिंता आसतना देवाच्या आत्म्यान म्हजी मोत उक्ती केली, म्हजे दोळे उक्ते केले. आनी पवित्र आत्मो म्हाका सांगूंक लागलो की तूं सिग्नेचर सारकी करिनाका, तूं फर्स्ट आसाय. नाजाल्यार ह्यूज अमावंट एक 21 लाख मनशां ना पयसान वेताले. आनी हो व्यक्ती बरे तांचे उलयलो, हांसा लागलो आनी म्हणा लागलो वेता आसतना आमचीच मनशां सगळीं सांगूंक लागलो की आमी ल्हानशें मागणें करया. गाडयेर वेकलार मागणें केलें, तांणी मागणें केलें जाल्यार देव काळजा पळयता, देवांतस्कान पळयता. सगळे जाल्यार वाटेक सिग्नेचर घाल म्हणटा आसतना ताणें आपूर बायन सिग्नेचर ताजी घुसपडून घालून सोडली. आनी तो पारगांवांत गेलो. येता आसतना सगळे रागार जाला. कित्याक जे कितें करीचें म्हूण चिंतलें तें तांच्यान करूंक जावना. आनी हो व्यक्ती म्हणा लागलो की जे कितें तुमी करीचें म्हूण चिंतलें तें तुमच्यान करूंक जावना. कित्याक म्हणाली हांव पातयल्लो जेजू म्हजो जैते वंश जावन आसा. ताणें ताच्या आत्म्यान म्हाका भरलें आनी म्हणा लागलो की तुमी रॉंग करते आसात. आनी पवित्र आत्म्यान म्हाका गायड केलें. कितले लोकांची टेस्टिमनी हांवें आयकलां. देवाच्या आत्म्यान गायड केलें. देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे. देवाचे उतार वाटेर वाचले. देवाचे उतार रिपीट केले. आनी त्या द्वारी म्हजी जाणवाय वाडली. आनी पूत म्हणा लागलो की तांच्या मालगाड्या लागीं तुमी म्हज्या डॅडीक फसयचें म्हूण चिंतलें. 15 डेज भितर हो जागो आमी विकता. कित्याक हो आमचो म्हज्या डॅडीक तुमी फसयचें म्हूण चिंतलें. जावूं ना. कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. आमी अन्याय करूं ना. मोगाचें न्हू. जर तूं अन्याय करिनाय हे बरेची बिची येताय. तुजें अंतस्करण तूं नितळ दवरताय. तुजी एक एक दोळ्यांत ती दुकां तो देव पळोवन आसा. तुका कोणीय फसोवंक शकची नात. एलिशाक फसोवंक जावना. एलिशाक धर व्हरूंक आयले आरामगार आंधले जावन पडले. ह्या भावाक फसयचें म्हूण चिंतले. 14 जाणां आंधले जाले. कांयच करूंक जावना. उडास दवरा.
आमचो देव तसलो देव, आमचो देव सिट्युएशन समजून घेतलो देव. ह्या सकाळी उतार परतून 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 हांव म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आमचो भावार्थ घट करया, आमचो भावार्थ आज बळवंत करया. कित्याक आमी पातयोचो देव जिवो देव त्या जेजूच्या नांवान आजचो दीस आराम करता आसतना सकाळी उठ्ठाना म्हणया सोम्या म्हजें अंतस्करण नितळ कर. आज वायट भुलोवण्याक, वायट एडिक्शनाक, वायट संवयेक, वायट बंदकणीक जावं खंयचे वायट संवयेक हांव बुडान आसतना ह्या सकाळचे तुजे नदर लावन हो दीस हांव आराम करता आसतना थंच म्हज्या मेटा मेटा पावस सोम्या तुजे एक दळांत दूख तो जेजू 100% सगळ्यात पळोवंक दिवचो ना. विधव आसतो एक पोत, विधव शारांतलो सगळो लोक रडटालो. जेजूचे काळीज कणवळो ना गी. जेजू विधवक आनी शारांतल्या लोकांच्या दोळ्यांत दुखा पळोवन शिदा वेते रावलो गी ना. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्हू कश्ट तेले न्हू, वचून वयतले न्हू, हांव तुमच्या मदें आसा, तुमच्या मदें आसा, खंय धांव नाका, तुमच्या मदें हांव आसा, हांव आसा. हांव तो कणवळ्याच्या काळजाचो, कणवळ्याच्या काळजाचो. आज जावं खंयच्याय समस्या तुमी वळख जालात, खंयचे बंदकणी तुमी सांपडलात, खंयचे बंधन तुमी सांपडला, आज तुमची कोर्ट केस, तुमचो जागो कोणी सुस्ते आसा भिया नाका. तुम्ही पातयरलो देव, तुम्ही अन्याय करनाय. विश्वासी देवस्थानात असे वयस जाल्यार तो विश्वासी देव तुका सोड घालचोय ना, तुका सांडचोय ना. ताणें भासोवणी दिला, ताणें भासोवणी दिला. त्या खातीर विधव म्हणटा गी बाये भिया नाका, म्हाका तुजे समस्ये कळीत आसा. घोव ना तुका तरणाटो पूत तोय मेला, तूं एक सुरी रट्टे आसय. हो लोक तुज्या सांगात आज रडटालो, 10 दीस तुका बुसयतलो, मागीर तूं एकल्यानच रडते रावूंक जाय. हांव तशें करूंक दिवचो ना. तुज्या पुताक तुज्या हातान दिता, घे आनी समाधानान घरा वच आनी रडा नाका. म्हज्या मोगाचें तो आमचो जेजू जावन आसा. पातयेवया, विश्वास दवरया, आज विश्वास दवरया, आज विश्वास दवरया. बसा थोडो वेळ ते जेजू मुखार स्पेंड करा टायम. संवसारांत योग्यनातल्या वस्तूचेर वरान वरां केदळ इल्लेशे टायम मेळटा आमचो मोबायल हातान. हे एडिक्शन थोडो वेळ घेया खुरीस ते जेजू पळया, घेया बायबल आनी ताचे उतार पळया. कितें म्हणटा जिवीत अंतू आसा, अंतू अशी पोकळी गजाल्यो मात्र जावन आसा. घेया, हांव सांगिना मोबायल आपडून असो म्हणून. पयले हात लाया ह्या जिविताच्या बुकाक. तुझे जिवीत अंत बांधून आसा, तुझे जिवीत अंत बांधून आसा. सगळें तुझे जिवीत अंत अनुभवन आसा, अंत अनुभवन आसा. त्या खातीर आज जावन सुरू करा, आज जावन सुरू करा. तुम्ही खंय धांवची गरज ना, सुरू करा. तुझ्या घरात उठल्या तक्षण हो बायबल तुझ्या हांतुळा लागीं एक कदल दवर आनी हो बायबल दवर, हो बायबल दवर. सकाळी उठ्ठा आसतना ह्या बायबलाक तुजो हात पडोवन दी. म्हज्या कोंत सद्दां म्हज्या उशाच्या मुळांत आसता, म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक सकाळी उठल्या तक्षण हांव उशा मुळां हात घालता, म्हज्या कोंत हांव म्हज्या काळजार दवरता. सोम्या म्हाका पाव, म्हाका राखून व्हर. आयच्या दिसा 2 मिनटां हांव तें मागणी करता, मागीर म्हजें काम हांव सुरू करता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, तुज्या हांतुळा लागीं एकचो बायबल आसूं दी, ना जाल्यार कुरीस आसूं दी, ना जाल्यार तुजें कोंत तुज्या लागीं आसूं दी. आज आराम करा दीस देवाच्या उतराचे, ताच्या बळवंत शक्तीचे, ताच्या कृपेचे. न्हय आमी आरयता आसतना आमचो मोबायल, आमी आरयता आसतना पवित्र वस्तू आमकां सगळो दीस पवित्रपणाक सांबाळून व्हरून पावयतली. आमेन. दोळे आमचे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया, त्या जेजूक अर्घा दिवया, स्तुती करया. ताची उतरां बळवंत जावन आयचो दीस आमी आराम करया. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. परतून फुडें सोमी म्हजो गवळी,
कांयच म्हाका उणें ना सुमीस म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना वय सुमी पासवो सरव मेळटा थंय सुमी म्हाका सुमी म्हाका विशेव दिता पासवो सरव पासवो सरव मेळटा थंय सुमी म्हाका विशेव दिता सुमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदका थंय प्रशांत नितळ उदका थंय सुमी म्हाका सुमी म्हाका चलो आयचे प्रशांत नितळ उदका थंय सुमी तुका चलोवन व्हरता प्रशांत नितळ उदका थंय सुमी म्हाका सुमी म्हाका चलोवन व्हरता सुमी म्हजो गवळी बापा तुवें आमचो आदार आमचो आसरो आमचो भरवसो ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता आसतना हो दीस आराम करता आसतना म्हाका तूं चलोवन व्हर सांबाळून व्हर तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर सुमी जेजू आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाची तणीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर तुझ्या रक्तान नितळ कर आमचेर कितलो माग म्हणला कश्टाल्या दुखा गळयतल्या असमाधान आसल्या इरारे सांपडल्या गांवचेने वळत जाल्या जण एकल्या तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय नदर लाय नदर लाय नदर लाय नदर लाय नदर लाय आयसो दीस तो राखून व्हर सांबाळून व्हर तुझ्या कृपेन तुझ्या स्पिरितान तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान आमकां भर जेजू आमकां भर जेजू आमकां भर जेजू हालेलुया हालेलुया praise you Jesus glory hallelujah shikiyara lama shandara mariya la la we worship you Jesus glory we worship you Jesus तुका महिमा सांग वाकणी सांग praise you Jesus जेजूच्या पवित्र नावाचेर विश्वास हो दीस आराम करता आसतना हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका फाटल्या 2 हप्त्यांतून कठीण तकली गुवळ आसली. कांयच काम करूंक म्हज्यान जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरेफात म्हाका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हजें लेफ्ट शोल्डर कठीण दूख आशिल्लें आनी उपरांत ती दूख म्हज्या हातांच्या शिरांक आयली. कितें करचें म्हणून म्हाका कळलें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा साम चॅप्टर 73 वर्स 26, साम चॅप्टर 51 वर्स 14, जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हाका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कसलोच आलो पलवल लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परान तांकां बरी केली.
Psalm chapter 18 verse 1 to 6 आम्ही जण एकले सांग उसारिया हांगाचे दोन टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm 18 1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तू म्हजे बळ. सर्वेस्पर म्हजे खडाप, म्हजे खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजे खडाप. हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचे शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता. आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत धांवन ताणें म्हजो ताळो आयकलो, आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या हातांत मस्तू गरज आसली. सदांच म्हाका मस्तू करजतलें, कितें करचें म्हणून म्हाका कळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें, आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो. एक दीस हांव सक्रामेंतच्या आराधनांत भाग घेवन आसतना ब्रदरान अशें एनावन्स केलें की जे कोणाक गरज आसा तांकां जेजू ह्या वेळार पेकोवणी दिते आसा म्हणून. त्या वेळार तें उतार म्हाकाच म्हणून हांवें क्लेम करून मागलें, आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. कसलीच गरज म्हज्या हातांत ना. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. फिलोमिना डिसोजा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव एक दीस वयर तावन सकला पडोवन म्हज्या पांयांक मार जाल्लो, आनी ते कोवीड टायम जाल्ल्या वरवीं म्हाका आस्पत्रेक वचूंक जायनातलें. 2 म्हयने हांव आंतुळणार आसलीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें, आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. मात्र न्हय, सदांच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन हांव आतां म्हज्या सक्तेन सोलोंक शकता, आनी तशेंच आतां हांव दिंबी घालूंक शकता. कसलेच पांय दूख म्हाका ना. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांव परत्यान एक पटी पडोवन म्हजो हात दूख जाल्लो. त्या वेळार हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें, आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्ली, आनी देवाच्या दयेन आतां म्हजो हात दुखी गेला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोल दिताय, तांकां तूं कान दिताय. मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स यापूर्वी आसात. ऑगस्टच्या 13 तारखेर बुधवाराच्या दिसा विशेष आराधन सेंट अँथनी चर्च वाकोला ह्या सुवातेर आसतले. पवित्र मिसाचे बलिदान 7 ते 7:30 वरां पर्यंत. तशेंच ताच्या उपरांत विशेष आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच 3 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला. जागो जावन आसा विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी. हे आसतले ऑगस्टच्या 22 तारखेतावन ऑगस्टच्या 24 तारखे पर्यंत. रितीरेन भाग घेवच्या खातीर 9226948264. परतून हांव म्हणटा, ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन ऑगस्टच्या 22 तारखेतावन 24 तारखे मुसर भाग घेवच्या खातीर 9226948264 ह्या नंबराचेर तुमची नांवां दखल करियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचनो विशेष एक मांडवळ जावन आसा सोमाराच्या दिसा तावन 11 ऑगस्ट 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत.
जोब चॅप्टर 42 वर्स 2 ह्या ओळी विशयंत संपूर्ण हफ्तो आमी नियाळ करतले हांव. देव आमकां दराळ आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. प्रिमा म्हणली बहीण UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका डिस्पायजिया एग्जाम बरोवंक आसली आनी ती एग्जाम क्लियर करचे खातीर आनी तशेंच म्हाका UKंत एक बरें घर फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र न्हय, सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात हांवें डिस्पायजिया एग्जाम म्हजी क्लियर केल्या. मात्र न्हय, म्हाका UKंत एक बऱ्यांतलें घर फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक ॲक्सिडेंट जावन पांयांक मार जाल्लो आनी तो पांयांचो गाय घून जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव धन्या देवा लागीं मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हज्या पुताक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या आनी आतां ताची भलायकी बरी आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 2 म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. ऑस्टीन म्हणलो भाव शिरवा तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका म्हजी फायनल एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या एग्जामांत हांवें बरें मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां साम चॅप्टर 46 वर्स 7 लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. तशेंच सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका म्हज्या फायनल एग्जामांत बरे पर्संटेज फावो जाल्यात. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7 दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. होन्ना वर्तावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बहिणीच्या चेड्याक 4 व्हिलर ॲक्सिडेंट जावन हरद्याक आनी पांयांक मार जाल्लो आनी त्या वरवीं डाक्टरान ताका पांयांचें मेजर ऑपरेशन करीजे म्हणून सांगलें आनी तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां जावन आसात. साम चॅप्टर 73 वर्स 26 साम चॅप्टर 51 वर्स 14 जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 6 आमी सर्व कुटुंबदारां सांगाता मेळोन ही देवाची उतरां व्हडा भावार्थान विचारनासल्यांव. मात्र न्हय, आमी सर्व कुटुंबदारां म्हज्या भयणीच्या पुताच्या भलायके खातीर सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन ताच्या भलायके खातीर आमी सर्व कुटुंबदारां सांगाता मेळोन मागोन आसल्यांव. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात ताचें सगळें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावन ताच्या हृदयाचें दूख उणी जाल्या आनी तशेंच ताका आतां पांयांचें फिजिओथेरपी करून ताची भलायकी आतां बरी जावन आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या भयणीच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 73 वर्स 26 म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात, पूण देव म्हज्या काळजाचें कडाप आनी म्हजें दायज सदांक खाल.